सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आनी आज आमचे तसे आसात हायजीन समितीचे 2 वांगडी आमचे नागेश कमरपंत एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटचे असिस्टंट डायरेक्टर आसात आमचे संजीव तिळवी आसात आनी सगळे प्रेस म्हणजे आज विशेष करून तुमचे कडेन येवपाचो फाटलो हेतू जो आसा आदर्श युवा संघ गांवडोंगरी खोतीगांव फाटलीं 23 वर्सां आमी लोकोत्सवाचें आयोजन करता म्हणून आमी 24वो लोकोत्सवाचें आयोजन करता ताजे संदर्भाचेर ब्रीफ करपा खातीर तुमकां सगळ्यांक आपयल्लें आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयची मूळ जी संस्कृती आसा जी ग्रामीण भागांत आमी आजूय ताचे विविध अंग आसा ते आमी पळयतात आनी ताचो अनुभव घेतात. पूण देशभर जगभर जे आसा जे आमची 20% जो भाग जो आसा बीच आसा ती बीच संस्कृती मुळेच ती गोंयाक वळखलें वता आनी त्यामुळे Baby, I think I need to fix my makeup. Again? I'll be right back. Yes, sir. Champagne ad. Sure, sir. What would you like to have? Dom Perignon for Chateau de Brigny? Second one. Marocchi, sir. म्हारग कितें दाखोवपा जायी 25 carat pure gold. Very rare. ठीक आहे घाल आणि हाड. Oh my god. Baby, Yes, baby. you are my star, you are my moon. जात मुगो काजार मुकोडे तू. Baby, Don't understand gold? Don't worry. Ullas Jewellers gives you the best quality pure gold. Ullas Jewellers. Trust, purity, quality. Main course, sir? हाँ? आम्ही आदर्श युवा संघान गेल्या अनेक वर्षांचो प्रयत्न केलो की आमच्या जी मूळ संस्कृती आसा जी ग्रामीण संस्कृती आसा ताचे अंग ताजे पैलू आसा ते लोकां समोर मांडप आनी लोकांक देशभरांतल्या लोकांक सांगप की ती बीच संस्कृती म्हळ्यार आमची मूळ संस्कृती नासून जाल्यार गांवांनी आमचे उदात्त अशें भरिल्लें जे गांवपण मनीसपण प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली अशी जी मूळ संस्कृती आसा ताचें दर्शन सबंद देशा समोर जावचें अशा प्रकारचो प्रयत्न आमी करता फाटल्या अखंडपणे आमी 23 वर्सां हो प्रयत्न सुरूच दवरलो आनी अजून आमी 24वो लोकोत्सवाचें आयोजन करता. म्हणजे फाटलीं 50 वर्सां की 100 वर्सां फाटलीं की ज्यो गोश्टी आसात की आमचे फोक आसतले धालो फुगडी आसतले ताचें सादरीकरण आमी करताच. लोकनृत्याचें सादरीकरण करता आसतनाच आमी आमच्या गांवांतली जे वखदळे आसात ताजें जें ज्ञान जें आसा लुप्त जायत चल्लें तें आज अजुनूय आमी लोकां समोर मांडून आज त्या हाका ज्ञानाक जें आसा पळय त्या जी मेडिसीन आसा ताका खूब म्हत्व आयिल्लें आसा. केन्ना केन्ना म्हणटा जुने ते सोने म्हणपाचे आज जी पाळी आयिल्ली आसा आनी तेच्या बरोबर स्थिती आयिल्ली आसा तातूंत जें ज्ञान आसा तें अजुनूय आमी अबादीत दवरपाची गरज आसा. त्याच बरोबर आमचे जिवनशैली आसा ताजे मोठें एक्झिबिशन जें आसा थंय आमी मांडलें वता आनी त्या एक्झिबिशनाच्या माध्यमांतल्यान आजच्या भुरग्यांक किंवा आजच्या पिढीक जी आसा आनीक गजाल खबर ना म्हणजे एक एज्युकेशनल कन्सेप्ट ना भुरग्यांक शिकपा सारकें अशे गजाली आमची प्रदर्शन मांडलें वता. आनी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमचे आज आमी पळयतात की खेळ हो खंय तरी लुप्त जायत गेल्लो आसा. म्हणजे ज्या तरेन आमी आमच्या ल्हानपणांत आमी कसले खेळटाले आज मोबायल टी व्ही
ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जे आसा थंय लोक जायत केल्ले आसा आनी त्यामुळे जे जुने खेळ आसा मोगोरे आसतले विट्टी आसतले धालो आसतलो बाकी कबड्डी खो खो हे सारके आसा जे देशी खेळ आसा ते खंय ना जायत चल्ले आसा ताजें मोठें प्रमाणान जे एक्झिबिशन ह्या लोकोत्सवांनी सादरीकरण करतात आनी केवळ गोंयांतलेच न्ही देशभरांतले लोक ह्या सगळ्या गोश्टी खातीर दाद देत चल्ले आसा आतां हें करता आसतना की मूळ जो कन्सेप्ट आसा की ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन ताजो सांबाळ करप जो आसा हो एक भाग आसाच पण आज म्हणजे मनीस लागीं हाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज मनीसपण खंय तरी ना चल्लें आसा जे आमी मनीसपण आशिल्लें गांवपण आशिल्लें प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली ती आज खंय तरी लुप्त आसा ती ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो अखंडपणे प्रयत्न आसा आनी तातूंत पयलें श्रमदान कन्सेप्टांतल्यान आमी तो विशय जो मांडटा आनी जो विशय आमी मूळ आमच्या ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी सुरवात केल्लो आनी त्यामुळे सगळे तरूण आसतले सगळे जाणटे आसतले हाजे मदें ह्याचा एक संवेदनशील भावना जी आसा ती हाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केल्ला आनी त्यामुळे हे सगळे गजाली करता आसतना खूब आनंद जाता की लोकांक ह्यो गजाली पडटा ह्यो गजाली आवडटा आनी लोक आमकां भरपूर दाद देत आसता त्यामुळे पयर आमी भगवान बिरसा मुंडाच्या जयंतीच्या निमतान सुद्दां पळयलें की खूब मोठो रिस्पॉन्स आज पर्यंत आमकां आमी कल्पनाच करूंक ना इतको मोठो रिस्पॉन्स त्याय दिसाक मेळ्ळा आनी मूळ तोच कन्सेप्ट आसा आनी त्याच कन्सेप्टच्या माध्यमांतल्यान आमी हें सगळें वता आसतना की गोंयांत एक प्रकारची संवेदनशील भावना जी आसा न्ही आमी सगळ्या मदें निर्माण जावची आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाची स्ट्रेंथ ताकद जी आसा आमकां सगळ्यांक मेळची आनी एकजुटीन म्हणजे आमी अनेकदां म्हणटाले की 10 जाणटी देव अशा जो हें आशिल्लो आमचो नारो आशिल्लो तातूंतल्यान अशे बरे विचारी समविचारी अशे लोक जे आसा एकठांय करप आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करप संस्कृतीचें रक्षण करप गोंयच्या ग्रामीण संस्कृती रक्षण करता करता गांवपण मनीसपण जें आसा न्ही टिकोवप जें आसा न्ही ही सगळी काळाची गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी खूब मोठो आटापिटा करून म्हाका दिसता हाजे आयोजनाची तयारी आमी सगळ्यांनी फाटले एक म्हयनेभर आमी करतले आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की हांव सगळ्यांनी ह्या प्रेस कॉन्फरन्साच्या माध्यमांतल्यान की सगळे जे प्रेस बंधू तुमी येवचेच की त्याच बरोबर गोंयभरांतले लोकांक एक संदेश आमी दिवया आमी ह्या सगळ्यांतल्यान वेळ काडून तुमी येवचें आनी जेणे करून आज आदर्श संघाचे कार्यकर्ते जे मिशन चलयतात जे श्रमदामाचें मिशन चलयतात जे ग्रामीण भागामध्ये एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे मिशन चलयतात भगवान बिरसा मुंडाचे विचार समाजामध्ये रुजोवपाचो प्रयत्न करता की ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन घडोवपाचो प्रयत्न करता श्रमदान करपाचो प्रयत्न करता अशे सगळे विविध पैलू आसात ते ताचें एक प्रगट दर्शन जें आसा न्ही तुमकां लोकोत्सवाच्या निमित्तान सगळें पळोवपाक मेळटलें आनी ताच्या बरोबर एग्रीकल्चर कन्सेप्ट आसा न्ही हो गेले अनेक वर्सां आमी थंय जे आमचो एक मूळ भाग आशिल्ल्या कारणान की आत्ताचे नवीन टॅक्नोलॉजीच्या माध्यमांतल्यान कशा तरेन आमी शेतकी काम करूं येता ताचोय आमकां एक खूब मोठो अनुभव जो आसा ती घेवपाक मेळटलो आज बायोडायवर्सिटी जी आसा ती ताजें मोठें दालन जें आसा ती आमकां थंय पळोवपाक मेळटलें त्यामुळे आत्ताची विविध प्रकारचे जी पिकावळ आसा किंवा ऑर्गेनीक पिकावळ आसा ती कशा तरेन आमकां ताजें संवर्धन करपाक जाय ती ताजे कशा तरेन त्या आरोग्याचें म्हत्व आसा तें पटोवन दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान थंय काम केलें वता आनी सादारणशें म्हाका म्हज्या म्हायतीनुसार सादारणशें 500-550 स्टॉल्स थंय लागतले ताजो आस्वाद आमी घेवंक शकतली जे कंदमूळ आसतली की बाकीचे सगळ्या प्रकारची वखद आसतली हाचो अनुभव घेवंक शकतात म्हणजे एक प्रकारे हें सगळें संपूर्ण ग्रामीण जिवनशैली आसा हें सगळें दर्शन जें आसा तुमकां पळोवपाक मेळटलें त्यामुळे सगळ्यांना गोंयभराच्या आमच्या भावांक हांव एक विनंती करता तुमी सगळ्यांनी दर वर्साक तुमी सपोर्ट करता दर वर्सा येवन आमच्या कार्यकर्त्यांक तुमी शाबासकी दिताच ह्याय वर्साक तुमी मोठ्या प्रमाणांत तुमी येवचें आनी हाजे 6 तारखेक 6 डिसेंबराक ताजें उद्घाटन जातलें माननीय मुख्यमंत्री त्या उद्घाटनाचे कार्यक्रम आसतले बाकीचे आमचे आमदार मंत्री
संबंध वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान आले जे आमचे जे कार्यकर्ते आसा लिडर आसा तेवूय येतले. त्यामुळे तुम्ही सगळ्यांनी या सगळ्या कार्यक्रमाक येवचें आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक एक शाबासकी दिवची ही अपेक्षा व्यक्त करता. वेन्यू हो आमचो 24वा लोकोत्सव हो वेन्यू आदर्श ग्राम म्हणजे दर वर्साक जो आमी करता पळय आदर्श ग्राम आमोणे पैंगीण हांगा करता. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.